तीव्र शब्दांक निषेध करप. तेणी कितें म्हटलें सर तुमकां डेट सांगता तुमकां की आमी 1 तारखेक वास्तवीक आमी चार्ज घेता देवस्थान कमिटीचो. तेणी म्हटलें कितें की आमी सरकारी यंत्रणे कडेन कसलोच पत्रव्यवहार करूंक ना म्हणून. वास्तवीक कितें आसा, जेन्ना नवी कमिटी आसा तेन्ना जी सद्याची रिटायरिंग कमिटी आसा मावळती कमिटी तेंच्यांनी पत्रव्यवहार करपाक जाय आसतो सरकारा कडेन की एक समजा जॉयंट मिटींग घेवपाची आनी कशें एडमिनिस्ट्रेशन म्हणजे कशें जात्रा करून घेवपाची त्या संदर्भात एक. दुसरो विशय कसो आहा की जे आमी कावळ्या रानांतसून लांकडां हाडटा होमखणा खातीर त्या लांकडां खातीरूय तेणी पत्रव्यवहार करूंक जाय आसलो. पूण तेणी कसलोच पत्रव्यवहार करूंक ना. कित्याक आमी फायली पळयल्यो तेजेर त्या फायलींनी व्हडलेशें कांय करस्पॉन्डन्स कांयच ना. 1 तारखेक आमी चार्ज घेतले तेन्ना 2 तारखेक आमी पत्र बरयलें हाका मामलेदाराक. 2 तारखेक पत्र बरयलें की सेलिब्रेशन अंजुमन जात्रा फेस्टिवल ऑफ श्री देवी लयराई. आनी 2 तारखेक बरयल्या नंतर आमकां मामलेदारान 15 तारखेक आमकां नोटीस काडली की 16 तारखेक मिटींग घेता म्हणून. आमकां तेच्या बद्दल कांय ना, पूण एक 15 दिसाचो टायम आमकां पिड्ड्यार केलो आनी तयारी करपाक मातशी आमकां डिले जाली. आमी रावले कोणाचेर जे आज पर्यंत चलत आयलां मामलेदारान जॉयंट मिटींग घेवपाचें आसता आनी कशें अरेंजमेंट करपाचें जात्रेची पळय तें थारोवपाचें आसता. आनी कित्याक ते एडमिनिस्ट्रेटर आसल्या कारणान आमी ताबूत आमकां जाय तशें करूंकूय शकना. म्हणटकच 2 तारखेक मिटींग घेतली आनी ते मिटींगेन 16 तारखेक मिटींग घेतली आनी त्या मिटींगेन जे अधिकारी लोक येयल्ले त्या अधिकाऱ्यांक तेणी काही इन्स्ट्रक्शन दिली आनी मामलेदार स्वता येवंक ना. जॉयंट मामलेदार 2 येयलो माजीक साहेब आनी तेणी मिटींग घेतल्या नंतर काही मिनिट्स तेणी तयार केले. मिनिट्स आमकां 25 तारखेक चेंज जाल्ले आनी तितून तेंच्यांनी अशें ठरयलें की एक रिव्यू मिटींग घेवपाची 25 तारखेक रिव्यू मिटींग घेवपाचें कन्फर्म केलें. तेच मिटींगेन केलें. तुमकां सांगता गेले मिटींगेन आसले पळय न्हू तेतून काही इन्स्ट्रक्शन आयिल्लीं. हांव तुमकां डिटेल सांगूंक वचना पूण इम्पॉर्टंट इन्स्ट्रक्शन दिली पळय न्हू तुमकां मातशें हें करता. द प्रेसिडेंट ऑफ द मॅनेजिंग कमिटी हॅज रेज्ड द इश्यू विथ रिगार्ड्स टू द control of crowd at the temple site of Mahamaya temple, Homkhand and road approaching to the temple. However, with regard to the controlling crowd, the PSI Bicholim Sri Jayaprakash Shankar expressed their wish that the very purpose of the congestion of the crowd is because of allowing set up shop on both sides of the road. हांगासर सांगपाचें तात्पर्य कितें की जे कंट्रोलिंग पुलीस डिपार्टमेंटाचो तेन्ना PSI आयिल्लो PI येवंक नासलो आनी तेणी म्हणून ते हांगासर त्या प्रमाणे कांय जावंक ना. पूण आमी कोणाचेर एलिगेशनूय करूं ना कित्याक आमकां जाता एक थंडपणान जाल्ली जाय आशिल्ली. मागीर जॉयंट मामलेदार 2 ऑफ द बिचोली तालुका रिक्वेस्टेड द मॅनेजिंग कमिटी ऑफ श्री देवी लयराई संस्थान that they shall ensure that the shop shall not be allowed to set up on the both sides of the road. Further, the joint Mamledar 2 also directed the officials of PWD road to do the marking on both sides of the road so that the shops do not cross the demarcated line. Complete the work exhibited except electric trenches, and also the president suggested him to take necessary action on encroachment of shops on roads of Mayam, Koira, Almana and Astora that carry easy flow of traffic to Sri Gampur. हांगासर आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली की इजी येवपाक जाय म्हणून खंयसरूय जर कंजेस्शन जावंक जायना एक्रॉस हें बरें एक्सेस बरो जावंक जाय म्हणून आमी रिक्वेस्ट केली तांकां. त्या प्रमाणे कांय जालें ना. दुसरी गोश्ट कितें आहा की आमचे पर्यंत जें कितें जावंक जाय दिवंक जाय आसलें पळय सगळें आमी सजेशन दिलें. एंट्री एक्झीट पॉयंट सगळे आमी दाखयले तांकां आनी खंयसर आमकां कितें जाय पळय तेजूय आमी तांकां आयडिया दिल्ली. फायर ब्रिगेड आमकां कशी गरज आसा. हेल्थाचे दिसा कोण येवनाशिल्ले. हेल्थ डिपार्टमेंटाचे कोणूच येवंक नासले. पुलिसाचे फक्त PSI आयिल्लो. फायर सर्विसीसचे चीफ ऑफिसर आयिल्लो तेंचो फायर ऑफिसर आनी PWDचे JE आयिल्ले. म्हणजे हे सगळें पळय म्हणटा न्ही ते 16 तारखेचे मिटींगेन डिस्कशन जाल्लें आनी 25 तारखेक रिव्यू मिटींग घेतली घेवपाचें ठरलें. पूण 25 तारखेक रिव्यू मिटींग घेयनासतना आमकां गव्हर्मेंटान कितें केलें मामलेदारान की एक लेटर केलें की रिव्यू मिटींग आसा पळय न्हू ती पोस्टपोन करता आनी ती
very slight change in the venue of the meeting. The meeting which is fixed in the hall of the Devi Laila Sostan Hall is fixed on the chamber of the deputy collector. 28 तारीख घेवपाची केली आनी मागीर ती 28 तारखेकूय मिटींग जाली ना. 29 तारखेक इन द चेंबर ऑफ डेप्युटी कलेक्टर मिटींग कन्फर्म केली तेंच्यांनी आनी तितून आमकां वचून मागीर कितें सांगपाचें म्हणटा कितें आहा की आमी सगळे सवळे आसता. हांव कमिटीचो अध्यक्ष जरी आसलो तरी हांव चौगुले ग्रामस्थ चौगुले आसल्या कारणान आमकां देव धर्माचे खूबच पत्ते पाळचे पडटा आनी ते कार्य करचे पडटा आमकां. प्रायोरिटी आमी ताका दिता. पूण तरी सुद्दां आमकां 25 तारखेची मिटींग 28 तारखेक पोस्टपोन केली. 28ची 29 केली. 29 तारखेक तेंच्यांनी मिनूट्स तयार केले. कांय डायरेक्शन दिली आमकां तेंच्यांनी आनी 30 तारखेक मागीर आमचे SP नॉर्थ कौशल DYSP आनी डेप्युटी कलेक्टर आयले आनी तेंच्यांनी कांय सर्वे केली हांगासर आनी आमकां ते सांगता कितें की आमकां इंस्ट्रक्शन दिल्लें म्हणून जे आमकां फिजिबल हांगासर ना न्ही ह्या स्थानाक या बाबा बॅरिकेड घालपाक जाय आनी कितें घालपाक जाय जो गणेश गांवकर म्हणटा न्ही हे बॅरिकेड आमकां फिजिबल ना जे आमकां शक्य ना ते आमी करूं शकता. पूण प्रोवायडेड एंट्री आनी एक्झिटेक आमी बॅरिकेड दवरलेले आनी त्या प्रमाणे सिस्टमॅटीक एंट्री आनी एक्झिट आमची जाल्ली आनी त्या खातीर आमच्या पुलिसा पेक्षा आमचे लोक आमचे ग्रामस्थ आनी त्या शिवाय आमची सेक्युरिटी हेंच्यांनी खूबच काम केल्लें आसा आनी तेजेर हांगासर देवळान कसलोच प्रॉब्लेम जावना. नंबर 2 अमखाणा कडेन म्हणशात जर न्हू आमचे ग्रामस्थ चौगुले जाल्यार थंयसर आमी बॅरिकेड घातले म्हणजे रोपिंग करता आमी म्हणजे कोणाकूच भितर सरूंक येना तें आमी केल्लें आसलें आनी थंयसरूय कोणाकूच अमखाणा कडेन कसलोच प्रॉब्लेम जावना. आतां नंबर 3 कितें आहा जो हॉटस्पॉट म्हणटा पळय न्हू जे हें जालें आमचे एक्सिडेंट जालो घडलो पळय तेच्या पासून 50 मिटराच्या अंतराचेर लास्ट इयर एक अपघात घडलो जात्रे दिसा थंय कंपाऊंड वॉल रस्त्यार आनी एक बायल मेली थंयसर आनी ती हेंच्यांनी ह्या मॅनेजींग कमिटीन एक्सपोज कांयच केलें ना आनी त्या खातीर आमी एक्चुअली जनरल बॉडीन आमी ठराव घेतलो ते कंपाऊंड काडचें म्हणून जात्रे पयलीं आमी ठराव घेतलो पूण मॅनेजींग कमिटीन कसलेंच फॉलोअप केलें ना. लास्ट मॅनेजींग कमिटीन म्हणजे गणेश गांवकाराचे कमिटीन कांयच करूं ना आनी आमी आनी तो एक्चुअली तो जे काडून गेले कंपाऊंड वॉल पळय न्हू ते लास्ट इयर जात्रे नंतर सुद्दां आमी एज अ ग्राम सभेन हो विशय फॉलोअप केला काडचें म्हणून आनी सबसिक्वेंटली पंचायतीन तें डेमोलिशनाक ऑर्डर काडली आनी केन्ना लास्ट जात्रे पयलीं आनी पूण ती हा 25 तारखेक डेमोलिशनाची ऑर्डर आसली ती एक्चुअली ही क्वेरी जाली जेन्ना हांगासर जॉयंट मिटींग घेतलेली पळय तेन्ना हांगासर कितें जालें की ते काडचे म्हणून तेंच्यांनी प्रॉमिस केलें काडटा म्हणून ग्रामसभेनूय आमकां सांगलेलें त्या कारण ऑर्डर काडल्या नंतर तेंच्यांनी तेजेर स्टे हाडली. म्हाका एक समजना कितें की एक बायल ती मेली वता एक बायल मेली थंयसर लास्ट इयर कमिटीनूय ती काही सिरियस घेवंक ना आनी गव्हर्मेंटानूय सिरियस घेवंक ना. जो डेप्युटी डायरेक्टर पंचायतीन ऑर्डर स्टे ऑर्डर दिली तेणी तेच्या पयलीं जे सर्वे इन्स्पेक्शन करूंक जाय आसलें की एक्स पार्टी स्टे दिवपाक शकता काय ना ते थंयसर फिजिबलूच ना तो कंपाऊंड वॉल एक्झॅक्टली ऑन रोड आनी अशें भशेन एक्चुअली हेचें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय आशिल्लें पूण तें आमच्या देवस्थान कमिटीनूय म्हाजे देवस्थान कमिटीनूय काय केलें ना आनी पंचायतीनूय काम केलें ना कित्याक तेणी ती कॅबिनेट हाडली जो पळय कन्स्ट्रक्शन जेणे केलां न्हू तेणी तेजेर कॅबिनेट हाडली आनी ते कंपाऊंड आज तक तशेंच आसा म्हणटकूच कितें आनी तेच्या पासून 50 मिटराचो जो आज घडला पळय आमच्या काही माजनांनी त्यांच्या नजरेक हाडले पुलीस ऑफिसरांच्या टोटल म्हणजे म्हाका एक्झॅक्टली नंबर खबर ना पूण तेजे आसले पुलीस ते बिगर आसले नंबर सामको कमी आसलो पूण आमचे हांगासरले ग्रामस्थ आसले पळय न्हू एक भुपेंद्र गांवकर आनी विठ्ठल गांवकर तेंच्यांनी तांकां सांगलें तुमी 1 वे करा कित्याक एंट्री आनी एक्झिटचे विशय पूण तेंच्यांनी कितें आहा ते करता म्हळ्यार PSI कंट्री आसलो कोण काम खबर ना कित्याक आमी एज अ कमिटी सगळे कडेन पावना एक्चुअली कमिटी हांगासून सगळें कंट्रोल करता आनी आमी तें म्हाका दिसता आमी तें बऱ्या पैकी केल्लें आसा कित्याक आमच्या ज्या स्पॉटार आमी मॅनेजींग कमिटी वावुरल्या न्ही आनी बाकीचे लॉ एंड ऑर्डर इट इज फॉर द गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन टू डिसायड प्रत्येक गोष्ट देवस्थान कमिटी करूं शकना एज एडमिनिस्ट्रेशन आनी विलेज पंचायत हांगासर विलेज पंचायत खंयसरूच इनवॉल्व करिना गव्हर्मेंट एक्चुअली इट इज रिस्पॉन्सिबल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन आनी विलेज पंचायत शिरगांव हे सगळे सिरियस घेवपा खातीर तेंच्यांनी काय केलें ना हें जें घडना पळय न्हू आतां तेचो पर्यावसन अशें म्हाका दिसता. दुसरी गोष्ट कितें आसा की गणेश गांवकारान अशें एलिगेशन केलें की ही घटना घडल्या नंतर 5 मिनटांनी तो थंयसर पावलो
5 मिनटांनी पावला. आता सांगता तुमका हे देवळा पासून जात्रे दिसा देवळा पासून जर ते जाग्यार वयतलो RBL बँके कडेन क्रॉसिंग वायसी केला थंयसर वयतलो जाल्यार जात्रे दिसा 1 वर कमीच कमी 1 वर. जर तो 5 मिनटांनी थंय पावलो तर चडसो कितें हा जें कितें घडलां पळय न्हू ते गणेश गांवकारांच घडून हाडलें अशें जावंक शकता न्ही. हे जे कोण बिचारे बाबड्यांचे जीव गेलो ते गणेश गांवकार जबाबदार जालो. गणेश गांवकारान केला हे कांड हे सगळें. म्हणजे हांव गणेश गांवकाराचेर डायरेक्ट आरोप करता की हे सगळें कांड करपाक गणेश गांवकार जबाबदार आसा म्हणून. म्हणटकूच आमकां कितें सांगपाचें म्हणल्यार हांव खंयसरूच म्हाका दिसता मिडिया कडेन कोणाच्या जागेर उलोवना सरकाराच्या विरोधात कोणाच्या जागेर उलोवना. पूण जेन्ना तेणें आमचेर एलिगेशन केलें आमी की सिन्सियर काम करून तेन्ना मातशें हें जाता न्ही. पूण बाकी आनीक तो कितें म्हणटा की तो खूब कितें जाणा खंय तो खूब जाणा. सांगपाचें म्हणटा कितें ताका कांयच खबर ना देवस्थी आनी देवस्थानचें. तो हांगासर तो मडगांवां रावता शिरगांवांय रावना. जो कमिटीन पडला ते दिसा पासून हांगासर देवस्थानची प्रिमायसीस वापरता एसी रूम तेणी वापरल्या 3 वर्सां वापरल्या. ती देवस्थानचें भाडें दिवना तेणें. आनी आपणाक जाय पळय बील एंड व्हीम म्हणटा पळय न्हू ते भशेन देवस्थानचो वापर केल्लो आसा हांगासर एसी रूम तेणी 3 वर्सां आपणाकूच न्हू आपले फॅमिलीकूय वापरला तेणी बाकीचे रूम. आनी त्या खातीर कोणाक भाड्यानूय दिनासलो तो कांय रूम. जात्रेक तांकां फॅमिलीक रावपाक जाय आनी सेडेदाराक तांच्या 50 फीट 50 फीट सादारण घर आसलें तेणी. हांगासर घर आसतना तेणी ह्या संस्थानाच्या हेचो हांगासर हॉलाचो आनी बिल्डिंगाचो गैरवापर केल्लो आसा. आमी हे कोणाकूच सांगूंक नासलें. कित्याक हें आतां तेणी सांगपाक आमकां प्रवृत्त केलें कशें की जेन्ना आमचेर एलिगेशन केलें म्हाका आतां 1 म्हयनो आमी 1 म्हयन्यान सुद्दां सिन्सियर काम केलां सगळे कमिटीन. आनी ह्या खातीर आमकां सगळ्या महाजनांचो सपोर्ट आसलो. सगळ्या महाजनांक घेवन आमी काम केलां. आनी तांकां विचारलें की आमी कसलेंच काम करूंक ना. आमी जे ठराव सुद्दां घेतल्या पळय न्हू कांय देवस्थाना बद्दल ते महाजनांच्या सल्ल्यानूच आमी रिजॉल्व केल्ले आसा. आनी हांगासर आमी तेचेर पर्सनल केन्नाच वचूंक ना. तो म्हणटा कितें दुसरी गोश्ट की आमी तेचेर आरोप केले म्हणून आपूण तो इंटरफियर जालो ना जालो आमकां फरक कांय पडना. तो हांगासर 3 वर्सां पयलीं येवच्या पयलीं जात्रा वेवस्थीत जाताल्यो. तेज्या पयलीं 50 वर्सां जाताल्यो. 1989 जेन्ना आमी बायलॉज जाले देवस्थानचे न्हू तेन्ना हांव कमिटीन आसलो. तेन्ना कमिटीन जेन्ना 216 रुपया उत्पन्न आसले आमच्या देवस्थाना कडेन ते इन्कम वाडोवपाक जनरेट करपाक आमी प्रमुख भुमिका आहा. आमच्या महाजनांनी त्या खातीर आमकां पुरो तेंको दिल्लो आसा. 216 रुपया आसले एकावंटाक. आज आमचे कडेन करोड ना कित्याक तेणी काबार केल्ले आसा. आमची तिजोरी आहा पळय न्हू ह्या गणेश गांवकारान काबार केल्ली आसा. आनी आमच्या महाजनान ताका विरोध केला म्हणून हो खोटे आरोप करता. एक्चुअली पळय दिनानाथ गांवकर म्हणून ते तो एक कंप्लेन तेजी करूं ना तक्रार केन्नाच करूं ना. दिनानाथ गांवकार म्हणून करून आमी महाजनांनी कंप्लेनी केल्या तेच्यो सगळ्या महाजनांनी कंप्लेनी केल्या. ताका जाय लेटर दाखयता खुबशी लेटर आसा तेच्या विरोधान महाजनांनी केल्या. दिनानाथ गांवकारान कंप्लेन करूं ना तेजी आनी खंयसरूच सायन म्हाजी पयली ना. एक 27 सायन कंप्लेनी केल्या. कित्या खातीर सांगता तुमी करूंकूय करचें नासलें. जेन्ना ऑगस्ट श्रावण म्हयन्यान जेन्ना फुडलो आमचो प्लॅटफॉर्म आसा चवथो आमी रिपेर बांदला पळय तो रिकन्स्ट्रक्ट केला तो चवथो ताणें श्रावणी सोमाराच्या आदले दिसा म्हणजे शेनवाराच्या खणलो. आनी ती वाटूच देवाचेर बंद केली. आमी देवीची उत्सव मूर्ती जी दवरता पळय नवरात्रांत दवरता जात्रे दिसा आमी चिरा म्हणून व्हरता पळय आनी श्रावणी सोमाराक नवरात्र आनी काल्या दिसा व्हरता. ही मूर्ती त्या वाटेनसून मुख्य द्वारांसून येवंक जाय आसली न्हू. ती मूर्ती हाडपाक तेणें सगळ्यांक बंद केली आनी सायडीसून हाडली. ज्या वेळार हें घडलें न्हू त्या वेळार गांवकार आमचे ग्रामस्थ गांवकार सांगले की घडना तें बरोबर न्हू. कित्याक ही फाल्यां श्रावणी सोमार आनी हो JCB लायतानी तो खणटा म्हणटकूच दिसपाक कशेंच दिसलें न्हू. तेन्नाच लोकांनी तक्रार केल्या की तुवें पळय रिटर्निंग वॉल बांदले 6.5 लाखाचेर 18 लाख काय 23 लाख म्हणले कोणी विचारूंक ना. गर्भगृहाचें रिनोवेशन केलें 45 लाख म्हणले कोणीच विचारूंक ना. आसूं करून न्ही करता. घुमटाक तेणी खर्च केलो. दत्त मंदिर 27 लाखाचे 55 लाख खर्च केले कोणी विचारूंक ना. म्हाजी कमिटीन 46 लॅक्स दिले हेजे कडेन आयज 3 लाख आसा म्हणून की जेन्ना तेणी ताका सोपाणाक हात घातलो न्हू देवीचो हुमरो खणलो न्हू तेन्ना लोकांक वायट दिसलें. आनी तेच्या नंतर मामलेदारा कडेन एप्रोच केल्या. सगळे महाजन दिनानाथ गांवकर वचूं ना सगळे महाजन गेले आनी तेच्या नंतर तांकां तक्रार केली. मागीर तेणेन दखल घेतली आनी ताका
मामलेदार कितें सांगलें तूं कांयच सद्या करूं नाका स्टेटस को दिलो तरी आसतना तांणी स्टेटस को दिल्या आसतना तांणी 2 खड्डे मारले आनी विचारलें तर ना आपणाक तें गोमूख करपाचें आहा अरे फुडलो आमचो फ्रंट सायड बरी आसा गोपूर आहा ताका वयर सकयल आनी गोमूख करपाची कसली गरज आसा पूण आमी ताका विरोध केलो मामलेदारान इन्स्पेक्शन केलें आनी ताका सांगलें तूं कांय सद्या करूं नाका स्टेटस को दिलो ताणें आतां तो म्हणटा कितें की आपूण सगळो स्टेटस को दिल्या नंतर मागीर कितें आहा की जो पर्यंत ताका हें सांगलें हांवें जनरल बॉडी घे आनी मागीर कितें कर आमी ताका करूंक ना काय म्हणूना इवन हांवें जेन्ना म्हाजें रिलेशन तशें वायट नासलें तेजे कडेन बरें आसलें हांव प्रत्येक फावटी येतालो बी ताका सांगतालो एक काम सोंपच्यान तूं दुसऱ्या हातान घे आतां तूं 2755 लाख केले तेजेरूय आमी केन्ना उलोवंक ना कोणूच म्हाजून उलोवंक ना दुसरी गोश्ट कितें आहा की जेन्ना तें हेचें घुमटाचें काम तेणें हातान घेतलें पळय न्हू एक्चुअली तें गेल्या वर्सा एप्रिलान आमची स्थापना केली पुनर्प्रतिश्ठापना गर्भगृहाचें रिनोवेशन केल्या नंतर त्या रिनोवेशनाक तेणें हेचें घुमटाचें काम कंप्लीट करपाक ताका पत्र पितूळचो पत्र तांब्याचो पत्र घालता म्हटलो पत्र म्हणटकूच त्या पत्र्या बद्दल खूब जाणांच्या मनान संशय निर्माण जालो कितें त्या पत्र्याक काळो आतांच पडलो फुडें कितें आसलें त्या पत्र्याचें म्हणटकूच लोकांनी विरोध केलो आनी इतके मामलेदाराक बरोवनूय दिलें म्हाजनांनी की त्या पत्र्याचें हें करचें कितें टेस्ट करच्यो आनी तो पत्र बाबा प्युअर आसा काय ना तो पळोवचो आनी त्या पत्र्याक गॅरंटी कितली आसतली तशें लाकूड वापरला पळय वापरतलो सायलाचें म्हणटा तीख वापरता त्या लाकडाची गॅरंटी कितें आनी तो वेट आमचे इतके पत्र्याचे कितकीशे टन घेवंक शकता काय कितें 1 टन कितें आसा ते वेट त्या पत्र्याचे त्या वेळेस स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी रिपोर्ट ताका करपाक लागलो तो इंजिनियर आयलो म्हणटकूच तो म्हणलो आपूण स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी दिता पूण हेच्या बद्दल दिना पत्र्या बद्दल दिना आतां एक काम करता आसतना दुसरें काम इनकम्प्लीट जाता कशें जातलें म्हणून आमी ताका सांगितलें जॉयंट मिटींग आपल्या सगळ्यांची सगळे एक्सपर्ट आसा तेंची आनी तुमी अशें करात की हो रिपोर्ट केल्या नंतर म्हाका रिपोर्ट दी आनी जाय जाल्यार आमी जनरल बॉडी घेवया आमकां कांय करपाक हरकत ना अशें सांगलें ताका तर तो ताका समज जालो ना आनी हो पत्र आमकां बफींग करतो क्लीन जातलो म्हणून आमी विचारलें अनेक लोकांक म्हणजे एक्सपर्टांक थोड्यांक बफींग जातलो तो क्लीन जातलो काय कितें ताका चकाकी येतली काय कितें जर हो काळो पत्र घातल्या बरोबर काळो पडटा हो पत्र घातल्या बरोबर काळो पडटा जाल्यार पत्र घालून दिल्या जर 70 लाखाचो एस्टिमेट तेजो कोणाचो पयसो लोकांचो पयसो न्ही ह्या लोकांनी तुका सांगल्या 216 रुपया वरसून कोटीच्या घरान आमचें इन्कम आसा ना हें न्ही पूण तो पयसो लोकांनी हांगासर देवीच्या श्रद्धे कुडीन जो आसा तो पयसो अपव्यय जावंक ना हो एक उद्देश आसलो म्हाजनांचो आनी त्या खातीर आमी तेजें काम बंद दवरिल्लें आतां कितें आहा की तेणी कितें केलां की तें ड्रिलींग बिलींग केलें न्हू आनी मातसो घुमटाक मार मारलो म्हणून सांगता तुमकां 1 तारखेक चार्ज घेतल्या नंतर 6 तारखेक मिटींग घेतल्यार आमी प्लॅटफॉर्म रेडी केलो लेबर कोड सगळो आनी घुमटाचें काम सायडीन त्या हातान घेतलें तें क्लीन करपाक आनी पेंटिंगूय केलें आनी ते सगळे हें आसा तेणें पायप लायलें तें काडलें कितें आमकां तो पत्रो घालपाचोच ना जो पत्रो काळो आज पडलो तो फुडें कितें त्या पत्राक भवितव्य कितें हें कोणूच गॅरंटी दिवंक शकना जे एक्सपर्ट आयले ते सांगता म्हणटकूच ह्यो गोश्टी आसा पळय 70 लाख ते 70 लाख प्लस त्या दीपस्तंभाक 70 लाख हे पयसो कोणाचो असो म्हाजें कितें म्हणणें की जनरल बॉडी घे तेणी न्ही जें हें करतना खंयसरूच जनरल बॉडीक विश्वासान घेवंक ना आनी जनरल बॉडीक फायनान्शियल एप्रुवलूय घेवना आनी मामलेदाराचो एप्रुवल घेवना हें सगळें केलां पळय न्हू आपणाक जाय तशेंच भविश्य आनी भीम म्हणटा पळय ते भशेन केलां अरे ह्या विशयार तेणी कोणाकूच विश्वासान घेवना म्हणून आमी तें साहजीकच आसा म्हाका दिसना योग्य न्हू कितें करता जाल्यार सिस्टमॅटीक जावंक जाय देवस्थानचें नुकसान जाता आनी देवस्थान आनी आतां तो कितें म्हणटा की मामलेदारान आतां क्लीन शीट तेजेर आमली करता थोडेशें कितें जाणा की हे जेन्ना कंप्लेन तेजे कडेन पावल्यो गोल्डाची आसली भितर म्हाजनांनी कंप्लेन केली दिनानाथान करूं ना ती कंप्लेन केल्या नंतर मामलेदारान एक जॉयंट मिटींग घेतली सगळे आसले म्हाका दिसता आमचे बाकीचे कमिटीचे नासले पण बाकीचे भास्करेक आसलो विश्वंभर आसलो मागीर अमित आसलो म्हणजे ठरावीक आसले थंयसर आनी ती कमिटी आसली म्हाजी कमिटी तेका सगळें क्लियर जाल्या नंतर कितें जालें की भांगराचें तेणें तें कितें तरी हें करून घेतलें भांगर जेन्ना आटयताय देवस्थान एक्ट कितें म्हणटा म्हाजनी एक्ट की म्हाजनी एक्ट कितें म्हणटा की जो पर्यंत
जनरल बॉडीक ते जितके भांगर आसा जनरल बॉडीचो अप्रुवल जाय इतके भांगर आसा हें आठवंक जाय आमकां. अप्रुवल आसल्या शिवाय तो भांगर हातूंत लावंक शकना. 55 तोळे म्हणटात ते पूण ते मे बी मोर दॅन दॅट कोणाकूच खबर ना कल्पना ना कितके तेणें सोने भितर आनी कितके कितें केलां तें. म्हणटकूच जेन्ना आमी कितें केलें सांगपाचें तुमकां स्पश्ट शब्दान सांगता. आमी कितें केलें आमच्या 100 गांव थंय आसता तो मागीर आमचें नांव देवस्थानचें नांव पिड्ड्यार जातलें. खरें सांगता तुमकां देवस्थानचें नांव पिड्ड्यार जातलें. आमचे देवस्थानची बदनामी जावंक जायना. एकमेव हेतू पडी न्हू आमी तो विशय मामलेदार तो प्रवीण गांवस ताणें म्हटलें की हे विशय हें करूं नाका. तेणें ताका तो म्हणटा पळय आपणाक क्लीन शीट दिली. म्हाजान ताका क्लीन शीट दिवना. प्रवीण आनी दिल्या पळय न्हू आमच्या मामलेदार साहेबान ती फक्त आमच्या हेज्या पडी कित्याक की आमच्या देवस्थानची बदनामी जावंक जायना एकमेव हेतू पडी हांवें ताका हें दिल्या. आनी पूण मिस्टेक जाल्या पळय तेजी सुदारपाची ना. आनी तेजी मिस्टेक आनी तेजे भानगडी आसा पळय न्हू त्यो अगणीत भानगडी आसा. पयशा वाटेन भांगरा वाटेन सगळ्या वाटेन. पूण आमी आज पर्यंत मिडिया कडेन खंयच्याच वचूंक ना आनी मिडियाक सांगूंक ना की हें अशें हें केलां म्हणून. कित्याक आमचे घरांचे व्हरून रस्त्यार वळखते भशेन जातलें. हो हेतू आमचो शुद्ध हेतू आसा. म्हणून ताका दिसता कितें की आपणाक क्लीन चीट दिलो स्वताच म्हणटा तो. क्लीन चीट ताका कोणाचीच ना. आतां कितें सांगपाचें म्हणल्यार केन्ना की सरकारी यंत्रणा आसा पळय न्हू आमी सांगल्या त्या प्रमाणे 1 एप्रिलाक 2 एप्रिलाक आमी पत्र बरयल्यानंतर 16 तारखेक मिटींग घेतली आमची. मिनट्स तयार केले. मागीर ते प्रोसिजर तांचो कितें आसा केलो. पूण सरकार हे मामलेदारूय पयलीं कोण येवना. आमचो जॉयंट मामलेदार येयलो आनी जो प्रोसिजर डिले जालो पळय न्हू हो आमच्या खातीर न्हू. आमी कमिटी आसा पळय न्हू ही रितीन त्या कामाक लागलेले काम करताले आनी हितून सगळ्या महाजनांचें सहाय्य आमकां मेळटालें. सगळे महाजन मेळून काम करताले हांगासर जें पयल्या पासून करीत आयलें. आनी सरकारी आतां कितें एक हें आसा न्ही ट्रेंड आसा न्ही कितें त्या ट्रेडिशनल गेली 30-40 वर्सां की सरकारी यंत्रणा येता आनी ते वेवस्थीत हाताळटा. हेचेर आमचो विश्वास आसा आनी अजुनूय विश्वास आसा. आनी ती काही प्रमाणांत ती यंत्रणा कमी पडली करपाक. पूण आमी आमचे भशेन हाताळपाक आमी सक्षम आसले आनी केलेंय बी आमचें. पूण थंयसर जो अपघात केला ताका आमी अजिबात आमी जबाबदारी घेवपाक तयार ना. त्या जबाबदारीची खाबर हांव म्हणटा ती आहा ती गणेश गांवकारांनी ती इन्क्वायरी करची पुलिशेन आनी ताका तेजेर हें करपाचें म्हणून आपलो ह्या एडमिनिस्ट्रेशनारूय ब्लेम करिना. दुसरें कितें आहा आनी एक विशय बरयलो स्टेट लेवल फेस्टिवल आसा. स्टेट लेवल फेस्टिवल आसा पळय न्हू जेन्ना हो विशय चर्चेक आयलो माननीय मुख्यमंत्र्यान एसेंब्लीन तो विशय काडलो की गोवा श्रीगांवची लयराईची होमखंडा जात्राची स्टेट लेवल फेस्टिवल. म्हणटकूच आमकां एक्चुअली कांय कळूंक ना स्टेट लेवल फेस्टिवल म्हणून. जेन्ना ते आसले कमिटीन जे ताका बुके बिके दिले आनी थँक्यू म्हटलें. आमचें कांय ना कित्याक तेंची भावना खूब आसा मुख्यमंत्र्याची देवीचेर. त्या भावने पोटी जावं श्रद्धे पोटी तेणी केलां आसतलें अशें म्हाका दिसता. म्हणटकूच तेच्या नंतर कितें आहा जेन्ना आमी चार्ज घेतलो पळय न्हू तेन्ना आमकां दिसलें कितें म्हाजी मिटींग घेतली म्हाज्यान आमकां विचारतालें हें कित्याक बाबा स्टेट लेवल फेस्टिवल म्हणून काही सरकारी यंत्रणे कडेन विचारपूस केल्या नंतर आनी आमकां कळ्ळें की कितें कशें कितें जातलें म्हणून. जी जनरल बॉडी 6 तारखेक आमी घेतली थंयसर म्हाजी कमिटी उपस्थित आसली. त्या अध्यक्षाक म्हाजी कमिटी गणेश गांवकाराक विचारलें तुमी ताका गव्हर्मेंटाक प्रपोजल दिल्लो काय कितें स्टेट लेवल फेस्टिवल डिक्लेअर करता म्हणून. तर तो म्हणलो ना तुमकां पत्र आयिल्लें कितें ना. तर तुमी तुमचो हेका संमती आसा. तर तो काल उलयता पळय न्हू झडझडीत खोटें तेणी स्पश्ट शब्दान सांगलें ह्या फेस्टिवलाक आपलो हें ना संमती ना आपणाची हरकत आसा. जनरल बॉडीन तो उलयला आनी काल तो खोटें उलयता धडधडीत. आनी काही प्रमाणांत म्हाका दिसता कित्याक आमची अग्नी दिव्य लयराईच्या हें लयराईचे होमखणे एकदाच वर्सांसून पेट्टा सदांच पेटना. होमखणे पेट्टा पळय एका दिसा वैशाख शुद्ध पंचमी दिसाक जात्रा आमची ते दिसाक होमखण पेट्टा. आनी भाविकांची श्रद्धा आसता की होमखण गेल्या नंतर आमी पावन जातले म्हणून. आज जें जालें ताका काही कारणां आसूंक शकता की हांगासर अग्निदिव्य म्हणून स्पिरिच्युअल फेस्टिवल केलो संप्रदायीक तितून अग्निदिव्य म्हणून कार्यक्रम कुंडा पेटयली थंय. म्हाका दिसता हें सुद्दां बरोबर न्हू. काही गोश्टी धार्मीक कितें आसता पळय न्हू ते काही तरी जाणकारांक विचारपाक जाय आसले कमिटीन तेन्ना गणेश गांवकारांक जावं
पण ते तेणे केले ना, त्याचे पर्याय वचून जावंक शकता अनेक वेळ. आणि हे तितून येयले गणेश गांवकाराचो हात आसा हितून अशें हांव स्पश्ट शब्दान सांगता. आनी आमचे कमिटीकूय दिसता गणेश गांवकार भितर हांव इनवॉल्व आसा. जेन्ना 5 मिनटां पर्यंत पावता म्हणटा न्हू, तो नाचतलो कसो. हांव 4 थंय पावलो, म्हाका खबर ना कित्याक हांव हांगासरूच आहा, देवळानूच वयता. आतां दुसरी हे आनी एक गोश्ट सांगता तुमकां की जेन्ना चिऱ्यां येता देवाची न्हू, तेन्ना हांव हांगासरूच आसलो. हांवें ते शेवकुले रावचो पडटा न्ही देवा बरोबर. पूण तरी सुद्दां हांव हांगासरले हे करपाक पळोवपाक जाय, देखरेख करपाक जाय म्हणून हांगासरूच आसलो. जेन्ना हो आमचो जीव बादळबी गडेकर सगळे आसले ऑफिसर, पुलीस ऑफिसर, तेंच्यांनी हांगासर हांव सांगल्या प्रमाणे मातशें मॅनेजमेंट केलें. आनी त्या प्रमाणे व्यवस्थीत चिरां मंदिरान गेली. कोणाक असो व्हिडियो तुमी जाय जाल्यार पळोवया ताचो. म्हणून कितें आसा थंयसर कितें चुकलें पळय न्हू, तें एडमिनिस्ट्रेशनाक खबर आसतलें. हांगासर हांव स्पश्ट शब्दान सांगता की आमच्या देवस्थान कमिटीचे हांगासर कांयच चुकोवंक ना. आमी ह्या माताचे हांव ठाम आसा. आनी एक गोश्ट सांगता तुमकां, त्या गणेश गांवकाराचें त्या टायमाचेर खंय घटना घडली त्या वेळेचें मोबायल लोकेशन तेचें पुलीस डिपार्टमेंट हेंच्यांनी पळोवपाचें, कित्याक तो खंय आसलो तो सांगता आपूण थंय आसलो 5 मिनटांनी पावलो म्हणटा न्हू, काय तेच्या पयलींच गेलो तें आमकां खबर ना. हांगासर जात्रा आसा पळय न्हू, ह्याका जात्रेचें काय खबरूच ना. तो सांगता पळय न्हू, पळय 2023 इन्सिडंट सांगता तुमकां. 2023 आमी जात्रा फाल्यां बरे भशेन जावंक जाय म्हणून आदले दिसा म्हणजे चतुर्दशी दिसा आमी जेवण जालें शेवगुल्यांचें म्हणून प्रसाद घेता देवी कडेन, जात्रा बरे भशेन जावपाक जाय म्हणून. आमी जर देवळान येतना हेणी सगळे बॅरिकेड घालून वाटो बंद केले त्या लोकांच्यो. म्हणजे देवाच्यो जे शेवगुले अंतराळांसून देवीचे प्रसाद घेता ते वाटो तेणी बंद केलो, लॉक मारले. लोकांनी बोबाय केलो आनी मागीर ते शेवगुल्यांनी आमच्या मागीर ते कोण तरी आयलो आनी ती लॉक काडले आनी गेले. आनी मागीर प्रसाद बी जाले. आनी ताका वयल्यान सांगलें पळय म्हटलें हांगासर तूं बॅरिकेड घालूं नाका. कित्याक जाणा पळय आमचें शिरगांवचें देवस्थान जें आसा पळय तें आमचे मुळगांवकार, मयेकार, वांयगणकार हे बिचोलकार सुद्दां मानकरी आसा पळय, मोरजकार बी मानकरी इलेक्शन आमची जात्रा चलना. जेन्ना वांयगणचे काळार जाताले, मयेचे येताले तेन्ना आमची जात्रा सुरवात जातली. तेंचे वाजवणे पडल्यानंतर आमी हांगासर शेवगुले येता. हांगासर ही परंपरा हेका कांय खबर ना. हो मडगांव आसता न्ही, शिरगांव नात तो, आनी शिरगांवच्या हेका कांय खबरूय ना. तो खंयसर आपूण प्रसिद्धी खातीर एका तो करूंक शकता ना हें न्ही. प्रसिद्धी तेणी घेवची, पूण त्याच बरोबर दुसऱ्याचें नांव बदनाम करचें. आमी पळय आसा न्ही सांगता तुमकां की आज पर्यंतच्या 1989 पासून सक्रीय आसा हांव देवस्थानच्या कार्यालयात. कोणीच सांगचे पण आनी हांवच न्ही, कितलेशेच आमचे म्हाजन आसा सक्रीय, हो खंयसरूच ना. आनी हांव फक्त हांगासर सत्यनाश करपाक हांगासर येयल्लो देवस्थानच्या वेव्हारांत. तुमकां सांगता हो जो गणेश गांवकार आहा न्हू, इतको डिस्प्युटेड मनीस. डिस्प्युटेड म्हणजे कितें, इतको डिस्प्युटेड मनीस आज पासून देवस्थानाक कळूं ना. 89 पासून हांव पळयता हांगासर आनी तेच्या पयलींची आसली देवस्थान कमिटी. हांव सांगता तुमकां 72 पासून आमी पळयता मिटींग. खंयचीच कमिटीनी तेजें करूंक ना आनी त्या गणेश गांवकारान कांड केल्लें आसा. वादग्रस्त व्यक्तिमत्व. हांगासर कितें आसा पळय, हांव तुमकां विनम्रतेन सांगता की आमी देवस्थान कमिटीन न्ही खंयचेच भशेन कमी पडूंक ना. आमचे तरेन सरकारी यंत्रणा कमी पडल्या आसूंक शकता. ते आमच्या हें आसा न्ही, कमिशन अपॉयंट केला न्ही, इन्क्वायरी कमिशन गव्हर्मेंटान, ती इन्क्वायरी कितें ती करतली. तेच्या नंतर कोण पळय गिल्टी आसा ते डिसायड जातलें. पूण आमची कमिटी जावं आमचे म्हाजन परिपूर्ण आपणाचें सॅक्रिफायस करून काम केलां आमच्या देवस्थानान. कोणूच खंय कमी पडूंक ना. आनी आमी आमचेर ब्लेम दिवप म्हणजे कितें बरोबर न्ही न्हू. पण प्रशासनान दिरंगाई केली अशें तुमकां प्रशासन दिरंगाई केली हें 100% न्ही. कित्याक 2 तारखेक आमी लेटर केला. आमकां 15 तारखेक लेटर तेंची येता तेय बी हेचेर वॉट्सअप केलें. मागीर तलाठी घेवन येयले 15 तारखेक सांजचे ना 16 तारखेक सकाळीं म्हाका लेटर दिलें. 16 तारखेक मिटींग, 16 तारखेक सकाळीं म्हाका लेटर दिलें आनी 16 तारखेकूच मिटींग जाली. तितून ऑफिशियल सगळे नासले. मामलेदार नासलो इफेक्टीव आनी जॉयंट मामलेदारान मिटींग कंडक्ट केली. सगळे ऑफिसर ताका नासले. बाकीचे खाण कंपनीचे बी लोक आसले अधिकारी
आनी जॉयन ही ज्यो पंचायती आमच्या संबंदीत पंचायती आसा पळय न्हू त्यो पंचायती आसूं त्या पंचायती हांगासर एक गोश्ट हांव तुमकां सांगूंक सोदता हांव कित्याक की आमी त्या पंचायतींकूय रिक्वेस्ट केली की देवस्थान तें हें आसा पळय न्हू जात्रा आनी दुसरी आसा रिक्वेस्ट केली तांकां हांव पंचायतीक की तुमी थंयसर गोबी मंचुरी घालपाक दिवच्यो न्हू आनी इतकेंच न्ही आनी तेजेर रावून आमी तांकां पत्रय बरयलें मय पंचायत आनी अस्नोडा पंचायत त्याच बरोबर मामलेदारांकूय पत्र बरयलें DFD एक पत्र बरयलें डायरेक्टर ऑफ फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशनाक की हांगासर गोबी मंचुरी जावं अश्यो हें घालपाक दिवच्यो न्हू आनी तांकां जें कितें आसा पळय न्हू कायदेशीर गरजे आनी तांकां तेच्या अंतर एनओसी प्रोविजन टेम्पररी परमिशन दिवचें म्हणून एक विशय सगळ्यात मोठो जालो की जात्रे दिसा जो दुकानां जाता त्या दुकानाक लागून इन्सिडंट जाला आनी त्या बाबतींत तुमची आनी प्रशासनाची मिटींग जाल्ली हांव तुमकां विचारता त्या संदर्भात मिटींग जाल्ली की जात्रेक ते दुकानाक काडची म्हणून हय केली पळय तेंच्यांनी PWDन असं मार्कींग केलें तेच्या भितर पयलीं दुकानां घातलीं आनी मागीर एक्चुअली आमचो विरोधच आसलो आनी मागीर ते कितें रातचे केन्ना भायर काडटा तें कळना आनी तें सांगलें तुमकां आनी जो हो आसा न्हू जो थंयचो तिस्का पासून तो वयर RBL पर्यंत ते मागीर दुकानां केन्ना काडटा तें खबर ना म्हणून आमी त्या नंतर आतां अशें आश्वासन दिवंक सोदता म्हणजे अशें आमचे प्रयत्न आसतले कितें की हांगासर दुकानां रस्त्या कडेन लावून दिवपाचें ना फुडें भविश्यांत कोणूय आसो तो मिडीयम आनी तुमी स्टॉलां लावपाक दिवचे ना खंयची कसलीच स्टॉलां ना मेन रोडाक ना ती देवस्थानची आमचे जबाबदारी प्रयत्न आसतले कित्याक सरकारी यंत्रणा कितकी आमकां पाठबळ दिता तेजेर डिपेंड आसता सरकारी यंत्रणेचेर पाठबळ गरज आसता न्ही पोलीस जाय मामलेदार जाय PWD जाय दुकानां लावपी स्थानिकाची जबाबदारी आसता की देवस्थानची जबाबदारी आसता की प्रशासन की पंचायत कोणाची जबाबदारी आसता कित्याक पळय देवस्थानची हें आसा पळय प्रॉपर्टी ती देवस्थान दुकानां लावपाक दिता होमखंडाची जागा जर आनी हांगासर बाकीचे जागा प्रायवेट ते लायता आनी सगळ्यो एनओसी आसा पळय न्हू पंचायत दिता इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शना पासून पळय न्हू सोंपो ते कलेक्ट करता तितून देवस्थानाक कांय रुपयाचो फायदो ना सगळे रेवन्यू तांकां मेळटा देवस्थानाक कांय मेळना म्हणून कितें एक्चुअली एक गोश्ट म्हाका कळना कितें जाणा हे ज्यो जेन्ना पंचायत रेवन्यू कलेक्ट करता सगळी गोश्ट देवस्थानाची बरोबर न्ही पंचायतीक तेंच्यांनी इनवॉल्व करून ते करून घेवंक जाय काम न्ही हे काय ना म्हणटकूच ते पंचायतीक इनवॉल्व करिनासतना तरी सुद्दां आमी जेन्ना थंय दुकानां लायली पळय तेन्ना आमचो तोरसकर मामलेदार सर तेणी मात रातच्या वखदार मागीर दुकानां काडपाक लागले पूण कितें आहा सगळें जाल्या नंतर मागीर वरात येवन घोडे ते भशेन मागीर जाता तें म्हणटकूच ते पयलींच जर काही प्रिकॉशन घेतलें जावचें नासल्यो गोश्टी ह्यो पयलींच जावंक जाय पंचायतीनूय केलें ना आनी गव्हर्मेंटानूय जाय तितके साथ दिली गेल्या वर्साची घटना घडली त्याच स्पॉटाचेर ताच्या उपरांत जी हॉटस्पॉट म्हणून डिक्लेअर करपाक जाय आशिल्लो तो केलो की ना केलो ना करूं बरें ते हेच्या बद्दल प्रशासन आनी तुमच्या भितर मिनीट टू मिनीट म्हाका दिसता मिटींग जाली काय ना पळय तेणी त्या माजी अध्यक्षान हे सगळें लिपोवन दवरलें हांगासर लिपोवन दवरलें म्हणून आमी अनेक वेळा म्हाका दिसता एका वर्सा भितर 5-7 वेळा तरी आमी हो प्रश्न ग्रामसभेन हाडलो की हें आतां ऑब्स्ट्रक्शन जाता पळय न्हू तें काडचें आनी तें कंपाउंड वॉल मोडचें म्हणून तेच्या नंतर तेणें आश्वासन दिलें पंचायतीन सरपंचान की 25 तारखे पयलीं 25 तारखे नंतर म्हणजे ताका नोटीस काडली डेमोलिशन ऑर्डर काडली 25 तारखेन ते इमिजिएटली आमी तें मोडटा पूण तेंच्यांनी कितें केलें तें कॅबिनेट हाडलें ना आनी ताका एक्सपर्ट स्टे दिली आनी एक्चुअली हांगासर नेग्लिजन्स म्हणून येता डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत तेणी हॅज टू कम हियर जेन्ना अश्यो घटना घडल्यो थंयसरूच एक मदींच मेली लास्ट इयर तेच्यो हेंच्यांनी सगळें धापून दवरलें हो आतां गणेश गांवकर सगळें मारता व्हडल्यान बोबळा घालता पळय न्हू गणेश गांवकर त्या हेका रिस्पॉन्सिबल कांयच आश्वासन करूं ना तर आनी हेकाय तोच रिस्पॉन्सिबल हांव म्हणटा की ती कोण बायल बाबडी एक्सपायर जाली थंयसर एक्सिडेंट जाल्लो म्हणटकूच तेची कांयच चौकशी जाली ना आनी कांयच करूं ना तेणें आनी पंचायतीनूय कांय करूं ना फक्त पत्रव्यवहार केलो म्हणजे आतां कितें आहा की कॅबिनेट जेन्ना पंचायतीन गाजवे पंचायतीन दिलें न्हू तेचे विचार जावंक जाय दिवच्या पयलीं जेन्ना हांगासर अशी इन्सिडंट जाता एक बायल मरता तेचेर तो डायरेक्टर पंचायत विदाउट एक्सप्लेनेशन फ्रॉम द विलेज पंचायत शिरगांव तो कसो दिवंक शकता तेंचेर एक्सप्लेनेशन घेवंक जाय न्हू एक्सपर्ट ऑर्डर दिवपाक जायना ताका ती दिली तेणें मिस्टेक ही तितकीच डायरेक्टर पंचायतीची तुम्ही त्या दिसा तेन्ना जर एक्शन घेतलेली न्हू ती डेमोलिश केली तर आयज इतकी घटना नासलेली कोणाक तरी एक धडो मेळटलो अशें घडूंक जायना डेमोलिशन कोणाची दुरीकाची डेमोलिशन सायडीक दुरीक आहा तेचे रस्त्यार दुरीक आसा
आता काही वर्षा पयलीं न्ही एक पंचायतीन एक ठराव घेतलो विश्वमर गांवकारान ठराव मांडलो कित्याक की ह्या आसा न्ही तो सगळो भोमखाणो आसा तो ग्रीन झोन म्हणून डिक्लेअर करता कोणी कन्स्ट्रक्शन करपाचें ना पूण तरी आसतना न्ही थंयसर लोक देवाचे देव वयता पळय त्यो वाटोय बंद जाल्यो आनी कन्स्ट्रक्शनाय केलें म्हणजे हें कितें आहा की पंचायत पॉलिटिक्स हेच्या भितर भोंवता न्ही ते म्हणून थंयसर मागीर अश्यो गोश्टी घडप न्ही त्यो आता ह्यो जी घटना घडला तितून तुम्ही आता सगळे देवस्थान कमिटी आहा ते तो जो घटना घडली ते कोणाचेर तुम्ही म्हणजे कोणाचेर आरोप घालूंक सोदता तुम्ही पळया हांव आज पासून कोणाचेर आरोप करूना पूण जेन्ना तो गणेश गांवकर म्हणटा आपूण 5 मिनटान थंय पावलो म्हणटा न्हू म्हणटकूच तेचो आसूंक शकता हात न्ही नाकारूंक शकना अशें कित्याक दिसता तुमकां 5 मिनटान थंय पावलो म्हणून तेजेर आरोप कित्याक हय घेतलो 5 मिनट आतां जेन्ना बाकीच्या म्हणजे 1 वर लागता तो 5 मिनटांनी पावलो हे कशें शक्य आहा 1 वरान पावना थंय जर तो घरा कडेन आसलो म्हणटा 5 मिनटान थंय पावलो म्हणटा तो पयलीं थंय जर हें करपाक रावपाक कारण कितें म्हणजे ताका खबर आसली ती काय कितें आनी 200 पोलीस आसले म्हणटा न्हू तो 200 पोलीस थंय नासले 250 कित्याक जाणा थंयसर आय विटनस आसा उपेंद्र गांवकर आसा थंय विठ्ठल गांवकर आसा थंयसर पोलीस कांय नासले जे कोण आसले पोलीस ऑफिसर ताका तेंच्यांनी सांगलें की 1 वे करा आनी ताका सोडात म्हणून जेम तेम पोलीस तुका प्रशासनान तुका लेटर काडूंकूच ना ते पेपरार तेन्नाच बरयला ते सांग पळया आनी दुसरी गोश्ट कितें आहा सांगता तुमकां नोटीस काडल्या पळय आमकां न्ही तेणी आमी लेटर केला गव्हर्मेंटाक पंचायत हेका आमच्या मामलेदाराक आनी केन्ना आमी 2 तारीख